सदांच सपोर्टाक आसता तर आयज तुका कितें म्हणपाचें? पळय आमी पळयता की सदांच जे चिमलकार आसा ते हंगर स्ट्रायकाक बसत आसा. एवरी डे दिसान दीस वाडत आसा. आनी आयज जो निर्णय घेवन चिंबलकारांनी पंचायतीच्या भायर सरपंचाक सोदीत, आतां हांव आयकतालो की सरपंच खंय गेलो काय म्हणून विचारताले, मातसो भायर सर म्हणून. सरपंचाच्या दारान पावले म्हटल्यार सरकार तुमच्या दारी म्हणटा पळय तशें गांवकार तुमच्या दारी पावले, पण अजून पर्यंत सरपंच दिश्टी पडना. हो जो युनिटी मॉलाचो विशय आसा हो कितलेच दीस जाले चालूच आसा, म्हयने जाले चालूच आसा. प्रत्येक वेळा गांवचे लोक जे आसा ते विरोध करीत आसा आनी सरकाराचे खरें म्हटल्यार हें जाताली, जबाबदारी जाताली की तेंच्यांनी येवन तांकां मेळपाचें. मुखेलमंत्र्यान येवन तांकां मेळोंक जाय आसलो, ट्युरिजम मिनिस्टर आसलो तेंच्यांनी येवन मेळोंक जाय आसलें, सरपंचान खरें म्हटल्यार सरपंच सामको लागीं आसा तेणेन मेळपाक जाय आसलो, आनी हांगातलो स्थानीक आमदार जो आसा विदोल फेर्नांडीस हेणेनूय येवन मेळोंक जाय आसलें आनी तेंच्यांनी विचारपाक जाय, विचारपूस करपाक जाय की तुमचे पॉयंट कितें आसा, कशें आसा, कितें आसा. पूण आतां अशें जाल्लें आसा की सरकाराक मातूय पडलेलें ना. आपणाची कितें पोळी भाजपाक जाय ती पोळी भाजून ते आपूण चल्ले. आतां जेन्ना ह्या जो पंचायतीच्या थ्रू सगळ्या लोकांनी ग्रामसभेक घातलो तेन्ना रेजोल्युशन घेतलें आनी हाचो विरोध केलो तेन्ना ताका जें काम आसा तें स्टॉप जाल्लें. परत ते अपील केले, जे प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा अपील केलें. अपील करून तांकां हांगा जी आसा ते परमिशन दिवचें म्हणटाले. परत ते पंचायतीच्या थ्रू तांकां स्टॉप करपाक जाय. पंचायतीन तांकां स्टॉप करूं ना. 6 तारखेक हांगासले लोकल जे आसा ते वयता कोर्टान आनी ते स्टे हाडटा. पण पंचायतीचो सेक्रेटरी तो त्याच दिसा तांकां सगळी अप्रुवल्स ग्रांट करता. आतां हितून कितें कळटा की ही जी यंत्रणा आसा ही यंत्रणा लोकांक साल्वार करपाक ना, जावं जो सैम आसा आमचो, जो जागे आसा गांवकारांचे जागे आसा हे साल्वार करपाक ना, जे तळ्या लेक आसा हे साल्वार करपाक ना. हांगा हितून अशें दिसून येता की हे फक्त आपणाक कितें जाय म्हटल्यार थंय कितें बिल्डर लॉबी, थंय कितें डेव्हलपमेंटल प्रोजेक्ट्स, थंय हे युनिटी मॉलाच्या नांवान ते फुडें कितें कितें हाडीत हेजो नेम ना. आतां इतले सगळे आसून बसून हो सरकार आजून पर्यंत थंड पडना, आजून पर्यंत फाटी घेवपाक रेडी ना. सबज्युडीस म्हणटा, मात लोकांक आयकोपाची ही जबाबदारी ह्या सरकाराची आसली, ह्या मुखेलमंत्र्याची आसली आनी मिनिस्टराची आसली, स्थानीक आमदाराची आसली. सरपंचाच्या दारान आतां बसले आमी हांगा चिंबेल विलेज पंचायतीच्या भायर आसा. सगळे गांवचे लोक हे गांवकार जे आसा ते हांगा सगळे एकठांय जाल्या. पण सकाळच्यान आतां पर्यंत आतां ऑलमोस्ट 12 जालीं आजून पर्यंत हांगा कोणूच सरपंच येयल्लो ना. आतां हितून कितें दिसता की हो सरकार आनी हेंचे जे पंचायत आसा, हे BJP रुल्ड पंचायत जी आसा, ह्या BJP रुल्ड पंचायतीन आमच्या गांवकारांक भायर मारलेले आसा काय कितें, तांकां तेंचीच सत्ता चलोवपाची आसा हो प्रश्न पडटा. आनी आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष कंटिन्युअसली आमी आमच्या चिंबलकारां वांगडा आसा, तशेंच गोंयकारांक खंयूय आतां तुमी पळयता गांवांनी अशे विशय चालूच आसा. ज्या कडेन आमकां हे आपयता, ज्या कडेन आमकां उलो मारता त्या कडेन आमी पावता. आनी हो स्ट्रॉंग मेसेज आख्ख्या म्हाका दिसता गोंयकारांक वयतली की आयज चिंबलकार जशे स्ट्रॉंगली उबे आसा, कितलेच दीस जाले ते फायट करता, येदो व्हडलो प्रोजेक्टाचे अगेन्स्ट फायट करता. हितून एक उर्बा दिता गोंयच्या सगळ्या गांवकारांक की आपल्या गांवाक समज भायर सरले जाल्यार आमी जिखोंक शकता. आनी हांव खरेंच सांगता की लोक न्हू देवूय चिंबलकारा वांगडा आसा. देवानूय ठरयल्लें आसा की ही परीक्षा जी आसा ही परीक्षा घेवपाची, पण परीक्षेन म्हाका दिसता आमचे जे चिंबलकार आसा ते जेतिवंत जातले. आयज हो BJP सरकार जो आसा हो निर्लज जाल्लो आसा. हिंदुत्ववादी सरकार जेन्ना म्हणटा तेन्ना हिंदूंक चिड्डून माड्डून ते आयज आपणाची सत्ता वयर करूंक सोदता, आपणाचे जे प्रोजेक्ट आसा ते हाडपाक सोदता. आमचे जे ST बांधव आसा हांगा तुमकां दिसता की कितलेशे आमचे STचो जे लोक आसा ते एवरी टायम हेजो विरोध करीत आसा. ST हांवें त्या दिसा पासून मिटिंगेक उलयल्लो की STचे लिडर जे आसा, आमदार आसूं जावं STचे व्हडले व्हडले लिडर्स आसा ते BJP वांगडा आसा, ते आजून पर्यंत एक उत्तर पासून काडिना, ते आजून पर्यंत एक उतरान पासून म्हणिना, जावं तांकां एक भेट पासून दिना. हितून इतलेंच दर्जेता की ह्या सत्तेच्या हितून तुमचे तकलेन मारला आनी ताका लागून तुमी आयज आपल्याच भाव भयणांक पळयना. ही खरेंच दुर्दैवी गजाल आसा.
आनी ही गजाल आयज गोंयांत घडटा की आमच्याच कुटुंबाक आमच्याच फॅमिलीक आयज पळोवपाक हे एसटी लिडर्स जे आसा ते खूब कितें कितें उलयता, पण त्या टायमार गरज पडटा खरेंच आमच्या ह्या एसटी भावांक, त्या टायमार ते येयना. आनी एक सांगपाक सोदता ते म्हणजे जो एसटी कमिशन. आमी सगळे पळयता की एसटी एरियेन जेन्ना जेन्ना असो इश्यूज जाता तेन्ना आमी एसटी कमिशनराक बरयता, पण थंय आजून पर्यंत एसटी कमिशनर मेळना. ज्यो कागाळ आमी नोंद करता त्यो कागाळाचो उत्तर जें आसा ते कांयच रिप्लाय मेळना. आतां हें कित्याक लागून घडटा? कित्याक ह्या सरकारान सिस्टमॅटिकली दवरिल्लें आसा की एसटी कमिशनर बीन घालप ना, तो थंय तसोच दवरप. आतां कितलेशे म्हयने जाले, हांव हेज्या पयलीं कितल्योश्यो कंप्लेनी घातल्यो. आमी करमळेची घातल्यो, पाळ्यांची घातल्यो, नावशीची घातली, चिंबलाची घातले, हे सगळे कडल्यो कंप्लेनी थंय वयता. पण नेम चेक जाल्ले आसा. हो सरकार जो आसा तो नेम चेक चल्ला. हांगा जी डिपार्टमेंट आसा ती डिपार्टमेंटा नांवा पुरती दवरिल्ली आसा आनी ज्यो डिमांड घालता म्हळ्यार ह्या डिमांडाक लागून हँडल करपाक लागून कोण ना. आमी आनी एक जेन्ना पळयता की ट्रायबल आतां पयर मिटींग जाली त्या हितून बसून उलोवप जालें की ज्यो ट्रायबल एरियाज आसा ह्यो नोटिफायड जावपाची गरज आसा. कारण हे सदांच आमचे ट्रायबल भाव भयणां जी आसा तांकां भायर सरचें पडटा, विरोध करचो पडटा, प्रदर्शन करचें पडटा, पण आजून पर्यंत ज्यो ट्रायबल एरियाज आसा त्यो नोटिफायड जाल्ल्यो ना. हे हांवें विधानसभेन पासून डिमांड घातलेलो की ट्रायबल एरिया ज्यो आसा त्यो कशे भशेन नोटिफाय जावपाक जाय, ना जाल्यार कितें जातलें हेंच चालू उरतलें. प्रत्येक गोश्ट जेन्ना जेन्ना आमी वयतले तेन्ना तेन्ना प्रोजेक्ट हाडीत रावतले. हांगा म्हाका खरेंच काकूट येता आमच्या जे चिंबलकारांची की इतले दीस ते त्रास काडटा, पण ह्या सरकाराक जावं ह्या सरकाराचे कोणीय आसूं, ह्या बीजेपीचे जे कार्यकर्ते आसूं, तांकां मात पासून म्हणजे काकूट येयना. तांकां दिसना की आमचे जे गोंयकार आसा हे आयज हांगा बसल्या, दीस रात एक करता ते हांगा बसत आसा, ते थंय बसले वयर, आयज हांगा येयले, म्हणजे इतली तांकां मात तरी काकूट आसपाक जाय आसली. आनी हेजी दखनाय आतां विधानसभा अधिवेशनूय लागीं पावल्लें आसा. आमचे कडेन कितें प्रयत्न जाता विधानसभेन घालून ते आमी आमचे सायडीच्यान प्रयत्न करतले. कोर्टांतल्यानूय तांचो हें चालू आसा, आयजूय हियरींग चालू आसा. पण हितून एकूच आमकां दर्जयता की ह्या सरकाराक काकूट म्हणटा ती येयना. तुमी कितलेंय करा, आमकां पडलेले ना, तुमी झक मारा म्हणटा ते. सो एका आक्रोशान म्हाका तरी दिसता की गोंयांत एक क्रांतीची मोहीम घडपाक जाय आनी आक्रोशान आमी फुडें वचपाक जाय. आक्रोश हो आमच्या भितर आसपाक जाय, एक एग्रेसिवनस ही आमच्या भितर गोंयकारां भितर येवपाक जाय आनी तेन्नाच हें थांबतलें. आमचो रेव्होल्युशनरी गोंस पक्षाचो पाठिंबो सदांच आमच्या गोंयकारां वांगडा आसा. गोंयकार जंय जंय आमकां उलो मारतले थंय थंय आमी पावतले हे गोंय राखपाक आनी गोंय फुडल्या पिळगेक दवरपाक. विरेश, आतां करमय पयलें आमी, कुंभरचो आज आमदार ना, आतां चिंबला सांताक्रूजचो आमदार ना, तुमी येयले सांतांद्रीचे आमदार येवन, तर कितले पासून तांकां बऱ्याक पडटा जेन्ना तुमचो सारको आमदार तेंच्या बरोबर आसता पळय? पळय कशें आसा, आमी जेन्ना गोंयकार उलो मारता, आतां काल हांवें कुंभारजुंवेच्या आमदाराचो एक स्टेटमेंट पळयलो की सायडीकचे कोण येता, हे तुमकां मुद्दम सांगता, सायडीकचे कोण येता आनी हांगा कितें कितें सांगता. आतां हे सायडीकचे कोण कित्याक येवपाचो कारण कितें? 6 म्हयने जेन्ना एक प्रोजेक्ट आसा आनी तो प्रोजेक्टाच्या अगेन्स्ट गांवचे लोक वावुरता, त्या टायमार सायडीकच्यांक उलो मारलो, कोणाकूय उलो मारलो, आमी गेले थंय. तो सायडीकचे येवप कित्याक लागून? जेन्ना तुमची यंत्रणा सारकी ना, तुमी लोकां फुड्यान पावना, तेन्ना सायडीकचे येवप आसता. आतां हांगा तुमी पळया, चिंबलकार कितलेशे म्हयने जाले ह्या युनिटी मॉलाच्या अगेन्स्ट झगडटा. आतां हो आमदार जो आसा, हो आमदार आजून पर्यंत ना. तो एक दीस पासून येवन बाबा पुता करिना. आयज गोंयभरांतले कितलेशे लिडर्स, कितलेशे नेते येवन गेले, पण तो आमदार मातूय पळयना. सो आमची जबाबदारी जाता की जेन्ना आमच्या गोंयकारांचेर असो कितें अन्याय जाता ती आमी थंय वचून तांकां हायलायट करपाचो, तेंचो प्रश्न आसा तो विधानसभेन मांडपाचो आनी विधानसभेन तेजो जो सोक्षमोक्ष आसा तो लावन घेवपाचो. विधानसभे सेशनान हेच्या पयलूय आमी हे उलयल्ले, थोड्या जाणांक फडफडटा तेंची स्प्रींग जेन्ना विधानसभेन आसता अशें जालें आपणाची कॉन्स्टिट्युन्सी कित्याक घेता, तेंची कॉन्स्टिट्युन्सी कित्याक घेता, ही गोंयकारांची कॉन्स्टिट्युन्सी आसा. अशें न्हू तुमी विकती घेतल्या, तेंची मागीर स्प्रींग वयर सरता आनी ते उठोवन बोवाळ घालता. सो हे घडटा आनी आयज फुडेंय घडटलें, हांव तुमकां सांगता. आनी ह्या आमदाराकूय चॅलेंज दिता, हो जो आमदार आसा पळय, हो रुदल्फ फेर्नांडीस, हेकाय चॅलेंज दिता, तूं जेन्ना गांवकारां वांगडा रावना, तुका गांवकार कितें आसा तो विधानसभा आतां रोखडीच इलेक्शन येवपा आसा, तेन्ना तुका जो धडो शिकोवपा आसा पळय ते हेच
चिमलकार आणि ह्या सांताक्रूजचे लोक जे आसा ते धडो शिकयतले आणि हे म्हाका दिसता जिल्हा पंचायत इलेक्शनाक आमी सांताक्रूजान आमचे जे कॅन्डिडेट आसा ताका निवडून हाडून RGPचो हे दाखयल्लें आसा. हे चिमला आनी मेडशे हांगाय जातलें आनी हो इतिहास सांताक्रूजानूय घडटलो. थँक्यू.